Praise Lord. Manyo 20 ओळी 22. Proverbs chapter 20 verse 22. सर्वेस्पराचे विश्वास तवर आणि तो तुका सांभाळटलो. या सकाळच्या वेळा सर्वेस्पराचेर आमच्या देवाचेर आमी विश्वास दवरया. कित्याक सगळी रात ताणें आमकां राखला सांभाळला. आमचो मोग केल्लो देव आमच्या सांगात आसा. देवाचे तर म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तो तुका सांभाळटलो, तोच तुका सांभाळटलो. जेजू आपयता, जेजू म्हाका तुका आपोवन आसा. जेजू जमोदे जेजू क्रिस्तुच्या स्वागत करता म्हाका आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत जावं दी. रूपांत आपल्या जेजू आपयता. प्रेज द लॉर्ड. हांवें पयलेच देवाचे उतार तुमकां म्हणलें की सर्वेस्पराचेर बावर दवर, तो तुका आज सांभाळटलो. आज कोणाचेर बावर दवरूंक जाय? आमी हर एक दिसा देवाचेर बावर दवरनासा. आज ताणें आमकां सांबाळूंक जाय. तर आमी कितें करूंक जाय म्हणल्या विशयांत आयची मोठवी शिकवण हांव तुमच्या मुखार दवरतां. बरो समार्यागार. आमी समार्यागारा विशयान जायते फावटी आयकलां. बऱ्या समार्यागारा विशयांत आज इल्लेशे आमी परत नियाळ करया. ह्या लॉकडावनाच्या वेळार, मारेकार कोरोना म्हणल्यार पिडेच्या वेळार, ह्या कश्टाच्या वेळार हांव आनी तूं हे बरो समार्यागार जावन आसा की एक ल्हानशे सवाल. आमी आमची अंतस्करणाची तपासणी करन आमी परत खंय बऱ्या समार्यागारे बरी जायना जाल्यार आमी आज बऱ्या समार्यागारे बरी जावच्याक सोमी आज आमकां आदार दिता. आज देवाचे तर म्हणटा की लूक चॅप्टर 10 वर्स 29 आनी कंटिन्यू वळी. लुका प्रमाणे स्वतांत 10 20 आनी 9 वळी आमकां म्हणटा की बऱ्या समार्यागाराची वापर. पण तो आपल्या आपले सवाल समा म्हण दाखोवच्या खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हणल्यार कोण? जेजूक विचारता, म्हजो पेलो म्हणल्यार कोण? आज आमचो पेलो कोण म्हण जेजू आमकां क्लियरली कळीत करून दिता, क्लियरली कळीत करता. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, एक मनीस जेरुजलेमांतल्यान येरिको देंवून येताना स्वराच्या पासान सांपडलो. तांणी ताचो सगळे नागयले, ताका मारन घाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अर्दो जीव करून ह्या व्यक्तीक सोडून गेले. अशें आसता एक याजाक त्याच वाटे देंवून वेतालो. याजाक त्याच वाटे देंवून वेतालो आनी ह्या व्यक्तीक पळोवन ताच्या मुखामळ गुंडून तिशीन गेलो. तशेंच मुखार येता आसतना आनीक लेवीत दारी बरे देवाचो भक्तिवंत मनीस त्याच वाटेर पाशार जालो आनी हो अर्दो घाय जावन पडला, अर्दो जीव जावन पडला. ह्या व्यक्तीक पळोवन थंय तोंड गुंडून येवन तिशीन वेता. म्हणजे मगच न्हू मुखार येता आसतना अनेक व्यक्ती समार्यागार म्हळ्यार समार्याच्या लोकांक तितले मान आनी नांव नासले. एक समार्यागार म्हळ्यार समार्या बावर्ताची अस्कत मनशां म्हण इवन तांकां एक कीळ मट्टार दवरली मनशां म्हण ती लेखताली. लेवीत, शास्त्री, फारिजो पुरा. जेन्ना ह्या समार्यागारान ह्या व्यक्तीक पळयता, अर्दो जीव जावन पडल्ल्या, रगत सगळे वळटा ते व्यक्तीक पळयता आनी आपल्या घोड्या गाडवा तो सकयल देंवता आनी ताच्या कडेन आसता कितें वायन आनी कितें वखद आसा सगळें त्या घायाक लायता आनी कितें करता, आपल्या गाडवा ताका बसयता आनी एका हॉस्पिटलाक व्हरता, छत्रांत व्हरता आनी त्या डॉक्टराले सांगता की हाची इलाज करा, हाका बरें करून पळया. आपले आसले नाणे तो दिता पयशे आनी म्हणटा की आनी उणें पडल्यार हांव परत पाटी येता आसतना हांव तुका तें दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आज मोठ्या रितीन हांव तुमकां कळीत करता. कित्याक म्हणल्यार आज हांव आनी तूं त्या बऱ्या समार्यागारी बरी आसा हांव गी. ह्या लॉकडावनाच्या वेळार म्हज्या मोगाच्या न्हू कोणाच्या घरा कोवीड आसा म्हण कळ्ळ्या तक्षण आमी त्या सुवातेर वेचे सोडा. ते एरियांत सोण सोडटा आमी, ती एरियांत सोण सोडटा. म्हाका कितली गणितां हांव तुमच्या मुखार दवरता, मेन्शन करना कितली गणितां हांव तुमच्या मुखार दवरता. कोविडाच्या वेळार आपलीच भुरगीं घर सोडून धांवलात, ह्या शेजारी घर सोडून धांवलात. म्हज्या मोगाच्यान हांव आमच्याच एरियांत ते घडले घडीत तुमकां हांव सांगता की एका मुस्लीम भावाक कोवीड लागले.
आनी ताचे कुटाम सगळे खंतीन बुडले कित्याक म्हळ्यार चड व्हडले कुटाम नासले. ताचे धूव पयस रावता. ताणें 11व्या क्लासींत आसल्या आपल्या पुताक आपल्या बापाय सांगाता पळोवंक हॉस्पिटलांत धाडलें. मात्र न्ही 4 दीस हो भुरगो रावलो आनी ह्या भुरग्याक कितें जायना जालें कित्याक तरणाटो भुरगो जावन आसलो. आपले धूव 4थ्या 5व्या दिसा बापाय लागीं येवन रावले आनी सगळी बापायची सेवा हे धूव करूंक लागले आनी म्हणूंक लागले की म्हाका बावार्थ आसा. म्हाका बावळ कित्याक म्हणटा भावा खातीर आमी कंटिन्यू मागतलो आनी तोय म्हणटालो मागा तुमी म्हणून. आनी हे भयण म्हणटाली कित्याक म्हळ्यार म्हाका बावार्थ आसा म्हज्या बापायची पिडा म्हाका लागची ना. हे बऱ्या समारिया घरा बरी हे भुरगे हे भयण आपल्या बापायची सेवा करूंक लागले आनी बापायची कोवीड पळोवना तेणें बापायची पिडा बदलाता म्हूण चिंतूना काळजात थावन आपल्या बापायची सेवा तेणें केली. प्रेज जालें. एक अनुभवार्थी भुरगे. आज आमी क्रिस्ती भाव भयणी जावन हांव सांगिना कोविडाच्या घरा तुमी वचून बसा हांव ते प्रकार कांयच म्हणना. हांव इतलेंच म्हणटा की म्हजे पॉयंट्स जावन आसा आज म्हज्या जिवितांत जे कितें करूंक जाय आसलें हांवें तें केलां गी. ह्या कोविडाच्या वेळार कितले लोक जेवण ना पयशे नात खर्चाक ना जावं फुरो म्हज्यांतूच इल्लेशें कितें म्हणी म्हज्या पेल्याक दिला गी ना. तांकां पिडा आयिल्ल्या वेळार हांवें तांचें नांव पाडका मुखलान ओ बारी बरो तो शेताका येवंक नजो आसले शेताका येवंक नजो आसले मुखल्यान आमी लेप काडन पाटल्यान आमी सांगलां की ताचें नांव पाड केलां गी. ताका जाय जें आसलें तशेंच म्हणलां गी. कितले पिडे आमचेले तांक आसले आमी करिनासतना थंड घरा बसले हांव गी. कांयच ना म्हज्या मोगाचेर जायते पिडे सांगतात आज म्हज्या कुटुंबान पिडा कश्ट आसा माग म्हूण सांगतात आनी तुमी म्हणटात वय हांव तुज्या खातीर मागता हांव तुज्या खातीर मागता कांयच भिया नाका. बट तुवें मागलें गी सिर्फ ताका खुशाल जावच्या खातीर ताका लेप करच्या खातीर ताका समाधान भोगच्या खातीर हांव तुज्या खातीर मागता कांय भिया नाका तो जेजू तुका बरें करता हांव तुज्या खातीर मागता. बट तूं मागलाय गी कोणाक आमी बुलयता कोणाक आमी चीट करता देवाक गी. मागणें देवान दिल्लें वर्ते देणें जावन आसा. आज देवान तुका तुज्या भावा खातीर तुज्या भयणी खातीर तुज्या पेल्या खातीर तुजो पेलो कश्टान आसा. न्हय गी आमी आसल्यांक दिवचें न्हय गी आमच्या मोगाच्याक आमी सपोर्ट करचें न्हय गी आमच्या मोगाच्यांक मात्र आमी आदार दिवचो न्हय. तुजो पेलो कोणी जावं दी आज ह्या संवसारांत तूं मागोवंक तयार आसा गी. न्हय की ल्हानशें सॅक्रिफायस करूंक म्हाका कळीत ना थोड्या फावटी हांवें आयकल्ले थोडे विशय पुरा. सो ह्या लॉकडावनचो सगळो संवसार रडोवन आसा सगळ्याचो कोरोना विस्तारून आसा. आज पळयल्लो मनीस आज पेटिशनां दिल्लो मनीस दुसऱ्या दीस ना रडणे दूख. आमी आजुनी तित्त वर्साचे पिकनिका आतांय करता आसा गे आमी ह्या वर्सा इल्ले आमी सरेंडर करया कित्याक आमकां कळीत ना कश्ट कोणा थंय येता दुका कोणाच्या घरान गळोन येता आमी नेणाव. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू आमी तेच पिकनीक तेच पार्ट्यो तेच एन्जॉयमेंट हांव म्हणना करनाका बट लिमीट दवरा. कित्याक म्हणल्यार हे बऱ्या समारियाचें काम जावन आसा. संवसार दुकान आसतना तूं इल्लेशें म्हणी दूख भोग. संवसारांत पिडेन वळवळटा आसतना तांच्या खातीर 1 घंटो म्हणी त्या सोमयाला सांग म्हज्या सोमया म्हजो पेलो कश्ट जाता. आज म्हज्या पेल्याक वेंटिलेटर घाला ताका स्वास काडूंक जायना ICUंत आसा. म्हजो पेलो तो कोणी जावं फुरो अमेरिका आसा दुबय आसा कुवेट आसा खंय आसा जावं फुरो आमी नेणा आमी पळोवंक ना ताका आमी आयकूंक ना जाल्यार सगळीं हॉस्पिटलां भरोवन आसा. तो म्हजो पेलो कोण तो म्हजो पेलो. आज हांव आनी तूं क्रिस्ती जावन आज पवित्र म्हणजे माकणी घेतलो व्यक्ती जावन आज म्हाका सुरसूर येना खंडीत जावन हांव एक बरो समारियागार जावं फावना. ते लेविता बरी शास्त्र्या बरी फारिच्या बरी म्हजें जिवीत जातालें. आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतार आमकां म्हणटा की मातेव प्रमाणे सुवातान 12 वळी मातेव प्रमाणे सुवात 7व्यान 12 वळी मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12 देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करन करा. कित्याक म्हळ्यार कितें हेरांनी तुका करी जे म्हूण तूं अपेक्षिताय तूंच कन्सोड क्लियर जावन येता. प्रायज जालो. रोमाकाराच्या पत्रांत 15 दुसरी वळी म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 2 हाचे बदलाक हर एकल्यांक आपापल्या पेल्या विशयांत चिंतून ताच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक उर्बेस्त जाय. हर एकल्या खातीर आज चिंतून
वावरची उर्बा जण एकला ते आसूंक जाय. गॅलेशियन गलतगरच्या पत्रान देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की देखून मेळिल्ल्या संदर्भाचो उपयोग करा, मेळिल्ल्या संदर्भाचो उपयोग करा, दुरुपयोग करनाकात. म्हज्या मोगाचे न्हू, रडतले वट्टू रडा, कित्याक म्हळ्यार सगळो संवसार दुकान आसा. आज हांव आनी तूं बरो समार्यागर जाया. आसले पुंजून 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 दवरन कलम लागूंक दिनाकात. इल्लेशे म्हणी काडा. आज कोण कश्टांत आसा तांकां दिया. कोण एका घरात 4 जाण आसा कामाक आसना, इल्लेशे कितें म्हण दिवन सोड. बरो समार्यागाराचें जिवीत आज आमी जियोया. खंडीत जावन देव तुका वर्तो करतलो. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज सुम्या लागीं मागुया, सुम्या म्हाका बरो समार्यागार कर. आज तूं सुम्या कडेन खंडीत जावन काळजांतल्यान मागताय, म्हाका बरो समार्यागार कर म्हणून. तुज्यांतच कितें म्हणी, ह्या कांयच तुका दिवंकच ना, तुज्यान कांयच ना जावं फुरो. एक काम कर, तुज्या कडेन वेळ आसा 1 घंटो, तो वेळ सुम्याक दी आनी माग. सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्ता खातीर, कोरोना कोणाक लागला तांचे खातीर माग. आज तुवें बरो समार्यागार जावन त्या सुम्या मुखार तूं खरो भक्तिवंत जातलोय. खंडीत तो सुमी तुजेर, तुज्या भुरग्याचेर, तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वादीत करतलो. आज सकाळी तावन रात पर्यंत तुका वेळ आसा, तो वेळ होगडय नाका. गमत्यो गजाल्यो टीव्ही मुखार बसून जाता तितलो वेळ होगडय नाका. इल्लो वेळ आज तुज्या पेल्याक दी. तो देव तुका आशिर्वादीत करून दी. येया तुम्ही समेस कष्टातेल्यानो, मोजे लागी वजन वावयतेल्यानो. हांवच तुमकां विशेव दितलो, मोजे समाधान तुमकां दितलो. येया तुम्ही समेस कष्टातेल्यानो, मोजे लागी वजन वावयतेल्यानो. बऱ्या समार्गाची देणी आज आमच्या जिवितांत देवे सुम्या. आया बऱ्या समार्गाचो नवे काळेज आज म्हाका दे सुम्या. तुज्या सत्यार म्हाका बोर, तुज्या पदवेर म्हाका बोर, तुज्या देण्यार म्हाका बोर, तुज्या कृपेन म्हाका बोर बाबा. तुम्ही खांदार घेया आनी मोजे लागचे तुम्ही शिखा. हांव तो भोळ्या काळजाचो वोजे हाळू करता तो. उतर मुजे ते तुम्ही घेया, जिविता सकती जोडून घेया. हांव तो भोळ्या काळजाचो वोजे हाळू करता तो. येया तुम्ही समेस कष्टातेल्यानो, मोजे लागी वजन वावयतेल्यानो. जेजू क्रिस्तुच्या बेसमानी बरलो जावं दी. तुम्ही हाताखालची कामां कोंता पावूं दी. बरी भलायकी तुमकां लाभूं दी. मारेकार व्हायरस तुमच्या दारा लागीं येना जावं दी. तुमची भुरगीं आशिर्वादांनी भरोवन दी. तुमच्या सगळ्या कुडीच्या विश्वांनी सुमेची सकत व्हड कृपा देवान येवं दी. तुमच्या घरा बेसमानी भरोवन दी. आयज सकाळच्या वेळारच प्रत्येक तर व्हिडिओ आयकतले जाणेकले ब्लस जावं दी, अनॉइंट जावं दी. जेजू ख्रिस्त रक्तान जाणेकले नितळ जावं दी म्हणून मागता आसतना तुमची दैवी कृपा जाणेकल्यांची वळून येवं दी. वेळा प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमचो वेळ होगडे नासतना एक बरो समार्यागारा बरी आमी जियो. आज सुमेले कुमक मागया. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं.